प्रेज गॉड, हालेलुया. जिवंत देवा थई मोगच्या भावनु बहिणीनो, नजरे जेजू क्रिस्ताच्या नावान समाधान आशीर्वाद बरे मागता. बरो गवळी ह्या कार्यक्रमाक परत्यान तुमकां मोगसो येवकार. आमचो सर्वेस्पर देव जो आसा तोच हांव म्हणलो देव, बरो गवळी म्हणलो जेजू आमच्या सांगात आसा आनी आमकां चलयता, सांबाळता, आशीर्वाद दिता. आनी त्या देवाक जावं दी पवित्र सभेन महिमा. आनी तुमकां सांगूशी वर्ते आसा परत्यान जेजू कोण म्हणल्या विशांत सवालां मस्तात न्ही गे. आनी जेजू कोण आनी तो देव जावंक कारण कितें म्हणून आमी पोरनो चल्लो आनी नवो चल्लो दोनीय ते आमी कितें सांगता ताळ हाडटा आसतना, सांगता मेळयता आसतना आमकां समजून येता जेजू खंडीत जावन खरो आनी नीज देव आनी आत्म्या रुपार आसलो देव मनशा सैमांत मनीस जावन दिश्टीक पडलो. आनी तातूंत विशयान हांव उलयतें आसा खंडीत जावन परत्यान जेजू कोण म्हणटा आसतना जो आसा तोच हांव म्हणून बापान ताचें नांव आपूण घेतलें. त्याच नांवार जेजू ह्या संवसारांत उलयलो आनी ते उलयल्या वेळार शास्त्री फारीजो जुदेव लोक ताचेर उपराडटात. पूण जेजून आपल्या तोंडांत स्पश्ट ताणें सांगलें हांवच तो जो आसा तो हांवच म्हणून. पूण आनी परत्यान बापान ताका अनेक नांवान आपोवन घेतलें, अनेक नांव जायतीं. ते नांवानच जेजूगी आपणाक तें नांव सांगून घेता. हे आमी वाचून घेवया आनी आयच्या दिसा जेजू कोण म्हणून आनी परत्यान तुमकां सांगता तो देव आनी तो देव जावंक देवाचे उतार रुजवात ते उतरांतच तुमकां आज क्लियर करता. प्रेज गॉड. मागणें करया. बापा तुका महिमा जावं दी. देवाच्या भुरग्यांनी आयकोनच्या लोकांनी वाट चुकानासतना रावंक म्हणून तुवें दिल्ल्या संदेशा पासून तुका हांव अर्घ दिता बापा. प्रत्येक जावन आयकोनच्या हर एक लोकांचेर तुजी दाळ दिश्ट घाल. पवित्र आत्मा देवा उलय उलय उलय. आयकता तुजो साकर बापा, आयकता तुजो पूत, आयकता बापा तुवें सांगलो संदेश तूं उलय बापा आनी तूंच कार्यगत कर. आनी कोण ह्या संदेशान वरवीं आशिर्वाद आनी घुसपट गोंदळ आसल्या जाग्यार स्पश्ट क्लियरन्स म्हणल्यार एक बापा समजणीची आनी नितळायेची आनी कांयच दुबाव नासतना क्रिस्ताक आराधन करूंक तूं वाट उक्ती कर. हें मागणें करता तूं बळोवन पळोवता नजरेंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. प्रेज गॉड. आज देवाचे उतार इसाया प्रवादी पुस्तकांत अध्याय 44 वळ 6. आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 6. थंयसर हांव हायलायट वाचता पिटिके. देव एकलोस सर्वेस्पर इस्रायलाचो राय आनी तोच सडवणदार दाळपरांचो सर्वेस्पर आशय म्हणटा हांवच प्रथम हांवच अंतीम म्हजे शिवाय दुसरो कोणच देव ना. देव बाप आपणाकच जो आसा तोच म्हूण आपोवन घेता. आतां देव बाप आपणाक आपोवन घेते आसा. हांवच प्रथम, हांवच अंतीम, हांवच आल्फा, हांवच ओमेगा. हाचो अर्थ हांवच प्रथम, हांवच अंतीम, कोणी ना ताच्या भायर जायत गी. आनी देव आपणाकच ते सांगून घेता. एकलो देव आपणाकच सांगून घेते आसा. आपणा विशयान तो इसाया प्रवादीक तो सांगते आसा हांवच प्रथम, हांवच अंतीम, म्हज्या भायर दुसरो ना म्हणून. जायत गी. मुखार वता आसतना इसाया प्रवादी पुस्तक अध्याय 48 वळ 2. इसाया चॅप्टर 48 वर्स 12 2 ने 12. जायत जाकोबा हांवें आपयल्ल्या इस्रायेला आयका. जाकोबा हांवें आपयल्ल्या इस्रायेला आयका. आमकां सर्वांक सांगते आसा आयका. हांवच तो म्हळ्यार आय एम ही. हांवच प्रारंभ आनी अंतीम. हांवच फस्ट, हांवच लास्ट. आय एम फस्ट अँड लास्ट. ताचें नांव, त्या देवाचें नांव ताणें आपोवन घेतलें. त्या देवान म्हळ्यार म्हज्या आनी तुवें आराधन करचें सर्वेस्परा देवान ताका आपोवन घेतलें. जो आसा तोच हांव म्हणून आपोवन घेतलें. अनेक नांव. हांवच प्रारंभ, हांवच अंत्य, हांवच प्रारंभ, हांवच अंत्य.
जाकोबा हांवें आपयल्या इस्रायेला आयका, हांवच प्रारंभ आनी अंत. आनी हे नांव खंयच्याय मनशाक, खंयच्याय प्रवाद्याक, खंयच्याय देवाच्या कितें पुताक दिवंक जायना. कित्याक हे देवाचें नांव, हे देवाचें नांव. देवाचे पूत म्हणून आमी आसा. आमकां देवाचे पूत म्हणून आपय सोडल्यार जावं दी पोरण्या सोल्ल्यांत नितीवंत म्हणले आसले, आनी देवाचे पूत म्हणून आपयलो आदाम आसा. सालोमन रायाक आपयला आनी किप्तानान सांगला. ताच्या उपरांत नव्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्ताक वळखताले सर्व देवाचे पूत. आनी जेजूगी देवाचे पूत म्हूण नांव आसा, पूण जेजूक अनेक नांव मनशा पूत, मॅन ऑफ गॉड, नॉट अ सन ऑफ गॉड. ताणें आपोवन घेतले ताकाच मनशा पूत. मनशा पूत म्हणल्यार सगळ्या मनशा कुळाक देव म्हणून ताणें सांगले. मॅन ऑफ गॉड इंग्लिशान, आनी कोंकणीन मनशा पूत. मनशा पूत शद्राक मेशक अबिदनेगो उज्जैन गेल्ल्या वेळार मनशा सारके एकलो दिसतलो खंय, तसो तो देव. ताचे उपरांत दानियल प्रवादी पुस्तकांत दर्शनां पळयत आसतना दानियल प्रवादी सांगतात जे 7 थंयसर मनशा पुता सारको एकलो दिसलो. देवा विशयान तो उलयता. अब्राहम गी सांगता मनशा पुता विशयान. हांव तुमकां एक क्लियरन्स कित्याक दिता आसा म्हणल्यार, जेसून देवाचो पूत म्हणून आपयला ताका, आमी गी देवाचो पूत, आमी गी देवाचो पूत न्ही गी म्हणटात. सगळ्या संवसाराचो लोक क्रिस्तांत आसले देवाची भुरगीं, अन्य लोक की देवाची भुरगींच, पूण तांणी तांच्या पातकांतल्यान सुटका सोडूं ना आनी देवा ते येवन तांचो संबंद तांणी घट करूं ना, वा देवा ते राजी जावं नात, पातकांतल्यान बुडलात. कोणी देवातावन हांगा ह्या संवसारांत कोणी जावन मनीस ते सर्व देवातावन जल्म लायली. आनी एकलो अन्य हांव की देवाचो पूत, तूं कोण म्हाका अशें म्हणटा म्हूण सांगल्यार सत ताणें उलोवचें. करेक्ट, तूं देवाचो पूत, पूण देवा ते तूं राजी जालें गे. आदामांतावन आयिल्ल्या पातकांतल्यान तुवें सुटका जोडले गे. मनशा पूत, मॅन ऑफ गॉड जावन येयल्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार आनी स्वामी म्हूण तुवें स्विकार केले गे. जो आसा तोच हांव म्हणून सांगलो देव मनशा रुपार आयिल्ल्या वेळार ताका तुवें तुज्या काळजांत स्विकार करून तुज्या पातकाचे आनी जल्माचे आनी करण्याचे पातकाचे तुवें बोगसाणे तुवें मागून घेतलाय गे. मागून घेवंक ना जाल्यार देवाचें पूत म्हूण सांगल्यार पावना, तुवें नश्ट विशय कोणाक. प्रेज गॉड. आतां हांव तुमकां तें सांगूंक खुशी व्हरतां, हांवच प्रारंभ हांवच अंत. हे देवापान परत्यान ताका सांगून घेतले ताच्या नांवान. आय एम द फर्स्ट एंड आय एम द लास्ट. हांवच फर्स्ट, हांवच लास्ट म्हणून हे उतार जेजू क्रिस्तान खंय सांगला. जेजून गे आपल्या तोंडान सांगितलें न्ही. पळया, उगडपण अध्याय 1 रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8, अध्याय 1 ओळ 8. हांगासर 7 वाजता पळय तो येता कुपा बराबर, हर एकलो ताका पळयतालो, कश्टितल्यांचे दोळे ताचेर पडटले, संवसारांतलो सगळो परसा ताचे खातीर विलाप करतलो, खंडीत जावन हे घडतले. आमेन. ताचे उपरांत हांवच आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसलेलो आनी फुडां येवचो आसा तो सर्व पदवेदार म्हणटा सरस्पर देव. हांगा जेजू क्रिस्त आपणाक सांगून घेतले आसा, हांवच आरंभ आनी अंत्य. आतां आसा, आदी आसलेलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा. ह्या फुडां येवचो आसा. तुमी इंग्लिशान वाचा मोगाच्या भावन भयणीनो. क्लियर पिक्चर. दूध का दूध, पाणी का पाणी म्हणून. थोड्या पडचे उदक आनी दूध सांगता गेल्यार कळना, सकट दूध म्हणून दिसता. आतां उदक कितें कळाचें न्ही. साबार जाण देवाच्या उतराक उदक घालूंक येतात, दुदाक उदक घालूंक येतात. तुमी समजून घेवची. तेन्ना दूध घे उदक बीन पारखून घेवचें. देवाच्या उतरार मात आमकां समजून मेळटा. हांवच आरंभ आनी अंत, आसा तो आदी आसलेलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर्व पदवेदार, ऑल मायटी, सर्व पदवेदार. आनी तोच म्हणून सर्वेस्पर देव वा जेजू क्रिस्त आपणाकच हांव आसा, हांवच प्रारंभ, हांवच अंत्य, हांवच अल्फा, हांवच ओमेगा म्हणून तो सांगून घेतले आसा.
हे नाव खंयच्याय मनशाक वा खंयच्या मनशान आपूण घेवंक साधना. जर तो मनीस आपूण घेता जाल्यार देव न्हय जाल्यार तो खाली एक मनीस जाल्यार तो भस्म जावंक आसा. ताच्या जिवितांत ताका उलोवंक नासतना तो नासोंक वयतालो. पूण जेजू क्रिस्त सर्वेस्पर म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो. देव आपणाक ताची आयडेंटिटी वा ताची वळख दाखयती आसा. आनी खंयच्याय मनशाक हांवच प्रारंभ, हांवच अंत्य, आतां आसा, आदी आसलेलो आनी फुडें येवचो आसा तो हांव सर पदवेदार म्हणून अधिकार कोणाकय ना. मुखार वता आसतना हेच रेव्हलेशन चॅप्टरांत पळया. रेव्हलेशन अध्याय 22 12 वाचता. 22 रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 12 and 13 पळया. पळय हांव बेगीच येतलो, जेजू सांगता कोणाक, जुवांक, आनी येतना हर एकल्यांक तांच्या करणे प्रमाणे फावो आसले इनाम हाडटलो. हांव येता. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, नव्यान येतलो. हांव येता. हांव तुमकां सांगूंक कशी व्हरता. पर एक दीस म्हजीच एकली कजीन म्हाका मेळूंक आयली आनी अशें उलयता आसतना आमी केदारनाथ देवाचें उतार न्ही, आमी ते एक उतार अशें उलयतना ती सांगलेली हे म्हाका समजून म्हाका सांग म्हणून. हळे भयणी म्हजीच ती कसीन. आमी सांगलें जेजू मेलो वय, जेजू मनीस जावन आयलो, मेलो, पूण जेजू जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्या कुशीन बसला. हे आमी सत म्हणटा. पूण जेजू परत्यान येता हे प्रसंग कोणी करनात. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, जेजू नव्यान येतलो. जेजून सांगलां हांव परत्यान येता आनी परत्यान आपल्या भावार्थी लोकांक तो आपण व्हरूंक येता. अंत्यकालार सैतानाचो तो काल प्रारंभ जावच्या आदींच लोकांक रुपांतर करून ताचे सय व्हरूंक तो येता म्हूण सांगला ताणें. आज जेजू मेल्ल्या विशयांत उलयतात, पुनर्जीवन जाल्ल्या विशयांत उलयतात. जेजू येता म्हणच्या विशयांत कोणी उलयनात. जेजू हांगा कितें म्हणलें, पळया हांवच बेगीच येतलो. पळया हांव बेगीच येतलो. आय एम कमिंग सून. हांव बेगी येतलो आनी तांच्या करण्या प्रकार तांकां हांव इनाम हाडटलो म्हणला. आतां तुमची करणी क्रिस्तांत थंय कितली बरी आसा, थंय तुमकां इनाम मेळटलें. हांगासर तुमी रास करूंक वयचे नाका. हांगा कितें आसा संतोश पावा आनी तुमच्या जिवितांत देव ग्रेस्काय दिवं दी, हांव न्हय म्हणना, पूण ग्रेस्काय तुमची सगळें जावंक नजो. क्रिस्त तुमचें सर्वस्व जायचें. ग्रेस्काय तुमचें सर्वस्व न्हय, क्रिस्त तुमचो सर्वस्व. ताचेर आमचो विश्वास न्हय, आमचो विश्वास क्रिस्ताचेर. भावार्थ आमच्या आस्ती बदकीच्या भुरग्यांचेर न्हय, आमचो भावार्थ आमच्या सोम्याचेर. सोमी आमचो भावार्थ. हांगासर मुखार सांगता हांव येतलो, तांच्या करणे प्रमाणे फावो आसले इनाम हाडटलो. हांव आल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, प्रारंभ आनी अंत. हाचे गिंत वर्ते आनी कितें जाय मोगाच्या बाबा भयणी. हाच्या प्रास वर्ते आनी कितें जाय तुमकां. जेजूनच आपणाक देव म्हूण हांगासर स्पश्ट सांगता. हांवच आल्फा आनी ओमेगा, प्रारंभ आनी अंत्य. हांवच पयलो आनी हांवच निमाणो, हांवच आरंभ, हांवच अंत्य. देव बापान आपणाक तें नांव सांगून घेतलें आनी आपणाचें नांव ताणें इजाया प्रवादी पुस्तकांत इजायाक दिल्लें. तें इजायाक तें सांगता हांवच प्रारंभ आनी अंत्य, हांवच आल्फा आनी ओमेगा म्हणून. पूण जेजू क्रिस्त आपणाकच तो सांगून घेता. रेव्हलेशनांत, उगडापणांत, जुवांच्या उगडापणा पुस्तकांत तो परत्यान जेजू ताका दर्शन दिता आसतना पयलें सांगता हांवच प्रारंभ अंत्य, हांवच तो सर्व सत्यवंत, सर्व पदवेदार. जेजूच आपूण देव म्हणून स्पश्ट दाखयता. खंयच्याय एक अन्य धर्माच्यान ताका प्रवादी तो देव न्ही. ताणें खंय सांगलां की ते उतार दिया, पवित्र पुस्तक वाचा, सांपडून पड नाकात. लास्ट टायम एकल्यान 1000 जाणांनी म्हाका कॉल करचे आसा जाय ते. तुमकां असो दुबाव आसल्यार कॉल करा, हांव न्हय म्हणना.
साबार जाणांच्या घरांनी वचून घेवन असले कावन्सिलींग हांवें कितलें केलां म्हूण सांगूंक जायना. कितले लोकांनी आपोवन घेवन बसोवन देवा विशयान म्हाका जाणवाय दिया. कितले कुटुंबाच्या विशयान कितले कुटुंबांनी वचून घेवन आज तरी देवाक ती आराधना करतात. म्हजे कडेन या, म्हाका पळया, म्हज्याक रावा म्हूण हांव सांगिना. म्हाका दिवंक अशें सत. हांवें तुमकां सत सांगूंक पयलें म्हाका सत तुमकां दिता आनी सत मेळ्ळा उपरांत आनी देव कितें सांगता तें करूंक देवान तुमकां आपणे दिला. सत सांगचें म्हजें काम मोगाचें भावना भयणीनो. साबार जाण सांगता लास्ट कितें साबार जाणांनी आयकला उपरांत देवाचें उतर आतां हांगा कॅमेरा मुखार दिवचें तितलें एक कितें म्हणटात मस्त उतार काडूंक आसता, पुरो काडूंक जायना. कळ्ळें जाल्यार गी हांव हर एक प्रयत्न करून थांबून दिती आसा कित्याक लिस्ट आयकूनचो लोक ताका कंप्लीट मेळोवन दी. जेजू क्रिस्त देव म्हणून मोगाच्या बाबा भयणी जेजून सांगलें हांवच अल्फा, हांवच ओमेगा, हांवच अंत, हांवच पयलो, हांवच आरंभ, हांवच निमाणो आनी कोणी ना ताच्या भायर कोणी नात. आनी तो मनशा रुपार प्रत्यक्ष जालो. आनी हे उतार हांवें काडले देवाच्या तोंडांत आयले जाय ती पवित्र पुस्तकांत साबार उतरां अपोस्तलांनी बरयल्लीं आसात. देवाचे उतार थोडे आसा रुजवा दिवची उतरां जेजूचो देव ते हांव अनेक फावटी उलयतां पूण हे जेजूच्या तोंडांत थावन भायर सरल्लीं उतरां जाय ती. मुखार हांव वयता रेव्हल्युशन 21 6 आनी 7 वाचता. नाका 5 वाचता जाय ती. 5 व्हेरी गूड. हे बरें आसा हे उतार वाचून घेवचें. तेदवा सिंहासनार बसल्ल्यान म्हणलें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नेव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हणलें ह्या सर्व संगती विशयांत बरय. ही म्हजी उतरां सत आनी पाथेणेची. जेजू परत्यान सांगती आसा कितें म्हूण त्या म्हणल्यार पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता पूण ताच्या पयलें तेदवा सिंहासनाचेर बसल्ल्यान म्हणलें सर्गेंच्या सिंहासनाचेर बसल्ल्यान जप्ती करूंक बसल्ल्यान आनी जप्ती करचो अधिकार बापाक सोडल्यार कोणाकी ना पूण जेजू क्रिस्त सांगता तो म्हाका मेळ्ळा आनी हांव ती जट्टेक जेजू क्रिस्तूच बसून आसलो. मातेवचो 25 तुमी वाचल्यार हांव एक घडी थंय वचून येता. जेजू कसो बसून आसा जट्टे ते तुमी किर्तनांनी जावं दी पोरनेसोल्ल्यांत मुन्सिबीदार जावं दी जप्ती करचे अधिकार सर्वस्पर देवाक जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवाक सोडल्यार अधिकार कोणाकी ना आनी तो अधिकार आतां जेजूच्या हातींत आसा. स्पश्ट क्लीन आनी क्लियर तसो देव. मुखार हांगा सर मातेवचो अध्याय 25 ओळ 30 आनी 1 आनी 30 आनी 2. मॅथ्यू चॅप्टर 25 31 आनी 32 बरोवन घे जाय ती. हर एक उतरां बरोवन घेवन ती उगडासा काडा आनी पवित्र पुस्तक इंग्लीश कन्नडा कोंकणी आनी हिंदी मलयाळम तेलुगू म्हाका कळीत ना तुमकां खंयचे लँग्वेज येता त्या लँग्वेजान तुमी ते कितें करा प्रॅक्टीस ते वाचून पळया आनी क्लीन तुमकां जेजू देव म्हणचे क्लियर जातालें. ओके हांव मुखार वयता. सर्व परजांची जडती. सर्व परजांक जडती करूंक कोण हांगासर जेजू सांगता तो बस अळे मनशापूत कोण मनशापूत मॅन ऑफ गॉड. सन ऑफ गॉड न्ही. सन ऑफ गॉड आमी गिवय जेजू गिवय आदाम गिवय ना आमी सगळो सन ऑफ गॉड आमी देवाची भुरगीं वय पूण मनशापूत मॅन ऑफ गॉड जेजून आपणाक आपोवन घेतले मॅन ऑफ गॉड. मनशापूत म्हणल्यार सगळ्या संवसाराक तो धनी वा मनशापूत मॅन ऑफ गॉड म्हणल्यार सगळ्या मनशाकुळाक देव. मुखार सांगता मनशापूत सगळ्या देवदूता सांगता आपले महिमेन येतस आपले महिमेन म्हणल्यार ही महिमा आज आमकां कुडींत देवाच्या उतरान दिसून येता. एक दीस आमी ती महिमा आमच्या दोळांनी आमी पळयता. हांगासर सांगते आसा आपले महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या सिंहासनाचेर बसतलो आनी समेस्त परसा ताचे समोर जमो जातल्यो आनी गवळी बोकड्यांक आनी बोकऱ्यांक
थावन वेगळे करता तसे समेस्त मनशाक एकामेका तो वेगळं करतलो. आणि बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आणि बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रवयतलो. उपरांत उजव्याक असलेल्यांक राय राय जेजू मुके म्हणजे पिला ताकताना सांगचे ह्या संवसारांत आम्ही रजवडके करूंक खेळना म्हणजे सर्गींची रजवडकी हांगासर हांव सर्गींचो राय म्हण तो सांगता. पिलात आनी हेरोद कांपोवन वयतात. तो कोण? हांव राय जुदे वंश ते तूं सांगते. हांव सगळे संवसार म्हजे झूज ह्या संवसाराचे जाल्यार तर म्हजे फौज हांगासर बरयला. देवदूता सांगता समेस्त आपल्या महिमेन देवदूत येवन झुजताले म्हणटा. देवदूत येवन झुजताले जेजू ख्रिस्त सांगता. पूण उपरांत ओके येया उजव्याक आसल्ल्यांक राय म्हणटालो. राय जेजू म्हणटालो. येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेले न्हू. संवसाराच्या आराबात हांव न्हू तुमकां म्हूण तयार करून दवरल्या. ते रास तुमचे डायज करून घेया. आमचे घर सरगार आसा. हांगासर परत्यान हांव तुमकां सांगूंक कशी व्हरता. जेजूचो प्रारंभ आनी अंत्य हांगासर तो सिंहासनार बसून परत्यान हांव तुमकां सांगूंक कशी व्हरता. उगडापण पुस्तकांत अध्याय 20 आनी 1 ओळ 5 वाचता. तेन्ना सिंहासनाचेर बसल्ल्यान म्हणलें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हणलें ह्या सर्व संगती विशयांत बरय ही म्हजी उतरां सत आनी पाथेणेची. ताणें म्हणलें ही उतरां येदोळस जारी जाल्यात. हांव अल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत. कोणी ताणेला जाल्यार ताका हांव जीव दिता. ते जरेचे उदक फुंक्यांक पिवंक दिता. हांगासर जेजू आपणाक सांगून घेतले आसा अल्फा हांवच ओमेगा आरंभ आनी अंत. कोणी थानेला जाल्यार ताका हांव जीव दिता आनी ते जरेचे उदक फुंक्याक पिवंक दिता. आनी तिनय सर्गींच्या राजान वाळून आसा आनी ती जिविताची जर स्वामी जेजू ख्रिस्त जावन आसा. मोगाच्या भावा वा भयणी आज तुमच्या सवालाक जेजू कोण वा जेजू कोण जावन आसा. जेजू देव जावन आसा आनी देवाचे नांवच अल्फा आनी ओमेगा जावन प्रारंभ अंत्य आनी आरंभ आनी अंत्य निमाणो आनी पयलो आनी निमाणो अशें देवानूच आपणाक आपोवन घेतले. हे नांव आज तुमकां हांव सांगूंक कशी व्हरता. ह्या नांवानच सर्वेस्पर देव आपणाक आपोवन घेतले आसा. ह्या नांवानच सर्वेस्पर देव आपणाचे नांव म्हणून सांगून घेतले आसा. मोगाच्या भावांनो भयणींनो आज आमी सर्वेस्परा देवाक जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे आनी ते जाणा जावचे तितलेच न्हय त्या देवाक आमी आराधन करूंक जाय. त्या देवाक आमी कितें करूंक जाय? आराधन करूंक जाय. आनी जेजूनच आपणाच्या तोंडांत सांगले हांवच कितें म्हणटा अल्फा ओमेगा आरंभ अंत्य. मुखार हांगासर हांवच अल्फा आनी ओमेगा पयलो निमाणो आरंभ आनी अंत्य. हाच्या भायर दुसरो ना. तशें जाल्यार जेजून आपणाक कोण म्हूण सांगून घेतले हे उतार तांकां कोण हे उतार न्हय म्हूण करूंक प्रयत्न करनासा. तो खंयचो अन्य जावन आनी कोण जावन ताका सांगूंक मजान जायना. जायती तो मंडूतना म्हणटात आमी एक भ्रमेंत पडून गेला. देवाक हांव फटकेरो करून घालता म्हणून ताणें चिंतून जाला आनी तें करूंक प्रयत्न करनासा. देव ताचेर बोडी मारून दी हांव न्हय म्हणना. पूण तुमी तांच्या उतरांक सांपडून पडनाकात आनी तांच्या उतराक तुमी सांपडून पडून तुमच्या आत्मनास करून घेनाका. जेजू देव मनीस जावन आयलो आनी मनशा कुळाक ताणें सोडून दिली आनी परतन तुमकां सांगूंक कशी व्हरता. आनी एक जेजूचो देव म्हणून आनी क्लियर करूंक आनी परतन हे एपिसोड हांव मुंदोर दितलो मागणें करया. आनी आयच्या जेजू अल्फा ओमेगा हांवच प्रारंभ आनी अंत म्हणचे विशयान तुमकां क्लियर केलें. आनी ते देवा बापान आपणाक आपोवन घेतलें नांव जो आसा तो हांव म्हणलो देव आपणाक तो सांगून घेवचें नांव. आनी सर्वेस्परा देवाक म्हळ्यार बापाक आपयले 1000 नांवां आसात. व्हडास धरून घेया. मनशांनी आपयली खंयची
देवा बापान आपण घेतली खंयची म्हणून आमी समजून घेवची जायती बेश्टे आमी पुरा मिक्स करून घेवन देवान अशें सांगलां अशें घे म्हणून सांगूंक जायना. देवान आपणाक आपोवन घेतलें नांव हांवें आज तुमकां क्लियर केलां. देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी आनी मुखेल शिकोवणेक सेम जेजू कोण हांव मुखार येतालो आयका आनी आशिर्वाद जोडा. परत्यान तुमकां सांगता दिया लोकांक आयकून दी. लोक आज आडवटरी आसा साबारजण जेजू देव न्ही म्हूण सांगून लोकांक आड वाटेक धाडटात. तुमी कशी तुमच्यान देवाचे उतार दिवंक जावना वा करूंक जायना अशें म्हूण तुमच्या मतीन आसूं पुरो. देव तुमकां उपयोग करून हांव न्ही म्हणना पूण मेळिल्ले उतार लोकांक आयकतल्यांक दिया. कित्याक ते टॅग घालून दिया जेजूच्या विशयान समजून जाणवाय जोड घेया म्हणून. कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार नंतर जेजू म्हूण काण घेवन जेजू जाणा आसून यमकोणान गेल्यार आमी एक दीस सोम्या मुखार लायक दिवचे पडटले आनी तांच्या करणे प्रकार देव इनाम दिवचो आसा. तुमच्या करण्याक म्हज्या करण्याक देव इनाम खंडीत दितालो. म्हाका बापा आमी बरें करूंक तुजे उतार धाडूंक तुजे उतार सांगूंक ते जावन दी अकाळी सकाळी म्हळ्यार खंयच्याय काळार कश्टांच्या काळार बऱ्याचच्या काळार दिवंक तूं आमकां धैर्यान आनी तुज्या बळान सत्तेन आनी समाधानान भर. तेटलें आयकुच्या हर एक लोकांक तुजें तें वड तुजे उतार तुजे जाणवाय तेटलें जेजू कोण म्हूण आज हांवें तुमकां सांगलां तांकां आनी तेणी तें जाणा जावन तुका आराधन कर तुका सत्मनूक संपूर्ण वाटूक ते कर. आनी कोण कश्टा दुकान बेजारें आसा जाल्यार तांकां संपूर्ण सुटका पावय हे मागणें करता देव पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. प्रेज गॉड.